8 ते 10 हजार आमचे पॅलेटिव्ह केअर गरजेचे आमचे पेशंट आयज तांकां मदत जातली. आमी युनिटार डिफीट एनसीडी फावंडेशन आनी तेवा फार्मास्युटिकल्स आमी हे सगळ्यां बरोबर आमी टायप केल्ले आसा. प्रत्येक PHC CHC palliative beds आसतले. आमी आमकां scale at the Goa level तुमकां खबर आहा, जाणटे लोक जेन्ना घरा आसता, दुयेंस आसलेले लोकांचे हांव उलयता तेन्ना तांकां केअर योग्य तरेचे केअर गावूंक जाय. देशांत गोवा पयलें राज्य आसतलें की ह्या तरेचे पॅलेटिव्ह केअर पॉलिसी आनी ह्या तरेचे सिस्टम आमी आमी जाग्यार घालतले. तुमीच आयकल्या भाशण, तुमीच सांगलें म्हाज्या मनान कितें आहा तें सांगलें. म्हाज्या स्वताच्या आईक कॅन्सर आहा, हांव पळयता की म्हाका कितलो त्रास जाता तो, ते लोकांक त्रास जावं न्हय म्हणून सरकारान काम करपाक जाय. आनी ही सिस्टम यशस्वी सिस्टम करून दाखोवपाचें काम देशाचे प्रधानमंत्रीचे आशिर्वाद आनी गोंया राज्यान म्हाजो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हाचे सहकार्यान हे आमकां आमकां यश गावतलें. यश गावतलेंच, ताजो आनी विशय ना, पूण काम करपाक जाय तें यश.